ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा. म्हाका ताणें कॉलूय केल्लो. सो इन बिटवीन नॉर्मल टॉक्स जे आसा ते आमी चालू करतले. सो लेट्स सी. कितले सीट्स डिस्कशन तशें कांय ना. आतां पळय, तुम्ही पार्टी कडेन डिस्कस केला आसतलें हय. कितें आसतलें गोंय खूब गरजेचें आसा आनी तें करतलें. डिस्कशन जावपाक गरज आसा. सगळे तरेचे डिस्कशन, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा, सीट शेअरिंगाचे आसतले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा गोंया बद्दल, हेय आमकां डिस्कस करपाक जाय. कित्याक आमी कितें घडयतले नाजाल्यार ताका टायम वयता. असो रोखडेंच कांयच जायना. सो लेट्स सी. तें आमी डिस्कशन करून मागीर तुमकां सांगतले. तुम्ही उलयला पार्टी कडेन तुमच्या? आमचे आतां बाकीचे मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंगूय जातल्यो. ऑलरेडी आमचे जे ऑर्गनायजेशन आसा तें रिस्ट्रक्चरिंगाचो प्रोसेस चालू आसा. सो तो प्रोसेस कंप्लीट जातलो. आफ्टर दॅट आमचे ज्यो कमिटीज आसा त्यो तुमकां आउट करतले, कॉन्स्टिट्यूट करून आउट करतले. सो तेन्ना तुमकां क्लियरिटी सगळी मेळटली. पूण तुमची इंटरनल पॉलिटिक्स पळय, इंटरनल पॉलिटिक्स बीन कांय ना. सगळे आमी रिस्ट्रक्चरींग करता आनी बरें ऑर्गनायजेशन जें फुडें व्हरपाचो काम जें आसा तें आमी करता. आनी एकदां तुमचो प्रोसिजर कंप्लीट जालो म्हणटकच तुमकां सगळें ऑन ग्रावंड सगळें दिसतलें. इंटरनल वॉर काबार इंटरनल वॉर सद्याक कांयच ना. आमी जें काम आसा तें आमी काम करता. तें काम गोंय राखपाचें आमचें काम आसा. गोंय जो BJP सरकार जो गोंय काबार करपाक उठलेलो आसा, सो हेज्या विरुद्धान एक लढो दिवपाक लागून आमी 2027 इलेक्शन तुमचे इलेक्शन केन्ना जाता? आमचे बेगीनूच जातलें. तुमकां तेजी इन्फॉर्मेशन आमी रोखडेंच आउट करतले. ओके. सो विरेश काल पर तुमचे कितें सावड्ड्या त्या सायडीक कितें एक मिटींग जाल्या आरतीची, सो ती कित्याचेर मिटींग? आमचे सगळे कडेन आतां मिटींग चालूच आसा. आमी ऑर्गनायजेशन बिल्ड करपाचें काम करीत आसा. सो अश्यो मिटींग चालू जातले. काल आमची शिवोले मतदारसंघांनी मिटींग आसली. सो अशे बाकीच्या मतदारसंघांनी आमची मिटींग जातली. सो दॅट आमचो कित्याक आमकां ब्लॉक ज्यो आसा त्यो रिकन्स्टिट्यूट करपाक जाय, ज्यो कमिटीज आसा. सो तेज्या बाबतींत आमी प्रत्येक ब्लॉकाची मिटींग घेता. आनी आफ्टर दॅट इलेक्शनाची तयारी आसा. सो इलेक्शन कशें करतले तेजेरूय आमचे भासाभास जाता. सो तो शिवोले बा तुमचो सीट घालतले? आमी सगळे कडेन आमी जे आमची मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघांनी आमचें काम हें चालू आसा. जे डिस्कशन जें आसा तें डिस्कशन आमी फुडें एलायन्स जातनाले एलायन्स, बट आमी सगळे कडेन तयारी आमची धरता. ज्या ज्या मतदारसंघांनी आमकां स्ट्रॉंग होल्ड आसा त्या मतदारसंघांनी आमचें काम हें कंटिन्यूस चालू आसा. तयारी सगळे कडेन आमचें काम चालू आसा. आमी सगळ्या मतदारसंघांनी आमची मिटींग करतले आनी त्या मिटींग करून आमी थंय ज्यो ब्लॉक आसा ते रिकन्स्टिट्यूट करतले. ओके. थँक्यू.